नशिबान जेजू क्रिस्त थंय भोवमगाच्या भावानो भयणीनो आनी भक्तिकानो, एक फावटी इस्कॉलाच्या टिचेरी भुरग्यां लागीं विचारलें, ह्या संवसारांत वेगान वेळची वस्त खंयची गी म्हूण. आनी थोड्या भुरग्यांनी जाप दिली, आवाज. आनी थोडी भुरगीं म्हणाली उजवाड. आनी थोडी म्हणाली बंदुकेचो गुळो म्हूण. अशें एका भुरग्यांनी तांच्या तालेंता प्रमाणे टिचरीच्या सवालाक जाप दिली. आनी क्रमेण ते टिचर म्हणाली, हें खंयचेय भुरग्यान न्हय, ह्या संवसारांत भोव वेगान वेची संगत म्हळ्यार मागणें म्हणाली. वय मगाळ भावा भयणीनो, मागणें म्हणटना म्हाका उगडास आयलो. एका पिरगजीन आशिल्ल्या 2 कुटुंबाचो, ह्या पिरगजीन न्ही दुसऱ्या. आनी 2 कुटुंबां एका राती 8 वरार दोनूय कुटुंबांत तेर्स आंबोरी कंताना गायताली. आनी एका कुटुंबाच्या की आनेक कुटुंबाचो आवाज चड, एका रितीचो स्पर्धो. देवाची स्तुती कुटुंबान आसली वय, पूण त्या दोनूय कुटुंबांनी मदें राग अगे दुस्मानकाय आसली. एकामेका पळल्यार तांकां जायनातलें, व्हडली सोंडी जाताली एकामेका पळयतना. आनी आतां तुमकां गोत्ता प्राचीन काळ, कुर्सावाच, मागणें. आनी देवा दयाळ काकूळ तिचें एक गीत व्हड्या मोपान गायतालीं ती. मगाळ भावा भयणीनो, सवाल इतल्यांत खंयसर पावलें तांचें देवास्पण. त्या कुटुंबांची जो खंयसर वस्ती करीत, खंयच्या देखीक भाग्यवंत त्या देवाची स्तुती वंटांनी मात जाताली, ताज्या काळजांत तावन देव पयस आसलो. आस आमी आमकांच विसारया, ह्या पुणशेताक आमी हांगासर आयल्या. एका मंगळारा नोवेनाच्याक आमी पात्र घेता. आमच्या जिवितांत मागणें आसूंक जाय म्हणल्यार त्या बरवशांच्या पातयेन आनी मुखार आमी हांगासर येता. खऱ्या स्पिरितान आमी मागणें करता. मागणेचो खरो स्पिरीत आसा जे म्हणल्यार म्हाका उगडास आयलो आमच्या मोगाळ रविंद्रनाथ टागोराचो. रविंद्रनाथ टागोर म्हणटा, मोगाळ भावा भयणीनो, जर ही 3 संगती आमकां उगडास आयल्यार आमी आमच्या अंतस्कंद जडती करूंक जागी शकतल्या. तो म्हणटा, जर तूं देवाळाक वचून तकली बागोवन मागणें करताय, ताचे की पयलें तुज्या पेल्या लागीं तकली बागय. आनी तुवें कसलेंच वायट केलां तर ताचे थंय खलतणपणाचें बोगसाणें माग. जर तूं देवाळाक वचून दिमी घालूंक मुखार वेताय तर पयलें ताच्या की अस्कत आशिल्ल्या मुखार तूं तुमी मोड. आनी तांकां तुजो हात उखल नाका, तांचे थंय मस्ती करिनाका म्हणटा. आनी अकरेक जर तूं देवाळाक वचून तुज्या पातकांचें बोगसाणें मागताय तर ताचे की पयलें तुका दुखिल्ल्या त्या खालसांत हांव बोगसी तर देव आमचें मागणें खंडीत आयकता म्हणटा. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या 3 अंतर आमी आसां तर आमचें मागणें सार्थक जावंक पावतलें. आयच्या पवित्र पुस्तकांत आमच्या सुम्यान शिकिल्लें अपुरबायेचें सिसांग मागणें जावन आसलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या शुभ बर्तेन आमी आयकलें तें जावन आसलें आमच्या बापा मागणें. एक श्रेश्ठ मागणें. जेजू ह्या मागण्यांत देवा लागीं बापाय भुरग्या संबंद रुपीत करूंक आमकां आज उलो दिता. देखून जेजू देवाक उलो करूंक बापा म्हणलो शब्द वापरता. जशें एक भुरगें आपल्या घरांत आपल्या आवय बापाय तें मोगान उलो करता, आपणाक कितें जाय तें विचारता आनी आपणाचो बाप म्हूण ताका मोग खंडीत तें पात येता. त्याच परी आमी हांगासर जमली सर भक्तिका मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या बापा मागण्यांत
सर्गीच्या बापाक पातयेन आनी मोगान आमी उलो मारूंक जाय आनी बापाय भुरग्यांचो संबंध रुपीत करूंक कशें तें भुरगें आपल्या कुटुंबांत बापायक विचारता त्याच मापान आमी आमच्या बापा मागणें म्हणटा आसतना ह्या मागण्या वेळार आमचो मनोभाव कसो आसा जें म्हणलें आयच्या शुभ्रतेन आमी आयकलें. आमच्या बापा मागणें आमी सबारपडी म्हणटा. ह्या मागण्यांत 7 विनवण्यो गुंतल्यात. तांतल्यो पयल्यो 3 विनवण्यो देवाक संबंदल्यो, उपरांतल्यो 4 विनवण्यो तांकां आमी समर्पण घालून जावं अस्रगाळ जियोंक आपयता. तर बोमगाळ भाव भयणीनो, मागणें आयच्या दिसा म्हणटा आसतना मागण्या विशयांत नियाळ करता आसतना थोड्यो गरज्यो संगती सांगूंक आनी मतीन दवरूंक हांव तुमकां जागयतां. तर पयल्यान पयलें मागणें म्हळ्यार कितें म्हणलें सवाल तुमच्या मुखार उदेत आसतना आविलाची भगवंत तेरेज मागण्या विशयांत अशें बरयलां. मागणें दोगां इश्टां मदलो मोगाचो बांद जावन आसा. मागणें देवा आनी मनशा मदलो मोगाचो बांद देखून मागणेक संबंध जावन आसा. मागणेक इंग्लिशान आमी म्हणटा रिलेशनशीप, संबंध देवा आनी मनशा मदलो, मनशा आनी देवा मदलो हो संबंध बोमगाळ भाव भयणो तो रुपीत करूंक आनी मागणें आमचें करूंक आमी देवा मुखार सदांच येता. आनी दुसरें सांगचें तर मागणें एक मोगाचो संबंध जावन आसा. एक मागणी लविंग रिलेशनशीप कशें संवसारी जिवितांत एका समाजान आमी चल्या चलये मदें एक मोग उपजाता, वाडटा आनी मोगाच्या शिखरा पावता. तशेंच तोच मोग त्याच मापान एका मनशा मदें आनी देवा मदें उपजाता आनी तो आपल्या शिखरा पावता आनी पवित्र आनी त्या दिसा सुवातलो तो मोग मोगाचो संबंध आमच्या बापा कडेन आमी एक जाता. आनी तिसरें जावन आसा मागणें एक संवाद. मागणें आमी करता आसतना इंग्लिशान आमी म्हणटा डायलॉग. डायलॉग विथ आवर फादर, डायलॉग विथ आवर जीजस. आनी हे मागणें एक काम न्ही. सबारपडी थोड्यांक बगूंक पुरो एक मागणें म्हळ्यार काम गी म्हूण बिलकुल न्ही. मोगाळ भाव भयणीनो, बगार एक संबंध, एक डायलॉग देवा लागीं आमी करचो जावन आसा. देव मनशा लागीं उलयता आनी मनीस देवा लागीं उलयता आनी हो संबंध द्वितीय नियमांत 6व्या अध्यायान 5 वळीन आमकां वाचूंक मेळटा. हें पुस्तक आमकां मागणें कशें करचें म्हूण शिकयता. तर देखून जेजून आपल्या शिसांक मागणें करून शिकयत आसतना अशें म्हणटालो, तुमी मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसच्या तुज्या बापा लागीं. मातेवाच्या 6व्या अध्यायान 6 वळीन आमकां वाचूंक मेळटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आज मिसा गेल्या उपरांत आमी खंयचें कूड सोदचें म्हूण तुमची भोगणां आसूंक पुरो. ही कूड तशी न्ही, बगीत ही गुपीत कूड जावन आसा आमचें काळीज. तुजें काळीज त्या कुड्याचें दार जावन आसा तुजें गिन्यान आनी सगळें धांप आनी एका खालसा मनान आंतरीक मनान देवा लागीं तूं माग आनी थंय तूं एक जाताय. देवा आनी तुमचो मदलो संबंध वाडटा आनी अशें मागणी पळादीक जाता. मागणें कशें आसा, बुकांतली मागणी आमी बायाड करता जावंक पुरो जाल्यार हांव कितें मागतां म्हाका कळीत आसा. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणो, निजाय की आज एक वर्थेंत दुस्कें जावन आसा. त्या देखून बोमगाळ भाव भयणीनो, आमी समारपणी मागता. आमकां ल्हानथावन आमकां मागोवंक शिकयलां. जावंक पुरो आपल्या आवयन, इस्कॉला येता टिचरीन, ह्या इगर्जीन, एक मणियेरान, ह्या पाद्रपान, ह्या सिस्टान तुजून शिकयतना आमकां मागोवंक शिकयलां. तर आज आमची वेंचणी आमी करता आसतना मागणें आमकां आयच्या दिसा मागण्याक थोडे प्रॅक्टिकल इशारे तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशयतां. पयल्यान पयलें बोमगाळ भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत मागणें अर्थ बरी जाय तर तें उरय तर आमकां एक फिक्स्ड टायम आसूंक जाय तें मागणें करूंक. केदाळाय मौन आशिल्ल्या वेळार कोणें एकल्यान सांगलें, ह्या बापायन ह्या आवयन सांगलें, त्या बियान भुरग्यांनी मागणें केलें तर तें मागणें जायना. टीव्हीर ताजे असंत प्रोग्राम येता म्हूण आमकां कळीत आसा आनी त्या प्रोग्रामाक आमी राखून आसता. तस मिसाचो वेळी तसोच आसा. हांगा खुशी आसल्या प्रमाणे विकारान मीस केल्यार तुमी येवंक तयार आसात की
ना बिलकुल ना मोगाळ भाव भयणीनो घरांत तशेंच आमकां खुशी आसल्या प्रमाणे मागणी करूंक जायना सकाळीं जावं संजे जावं ताका जोगतो टायम आस आमी डिसायड करीचे पडटा आनी कुटुंबाचे सर सांदे ते मागणेच्या वेळा हजर आसाचे जर मागण्याक आमी टायम फिक्स करता हरी एकली मागण्यात भाग घेता निजाय की आमचें कुटुंब बळदीक जाता आमी मस्त बिजी आसूंक पुरो ह्या संवसारांत भोव मोगाळ भाव भयणीनो हरी एकलो मनीस ह्या संवसारांत सगळो बिजी नो टायम एवरी टायम वी आर बिजी म्हणटा इंग्लिशान तर देखून आमी कोणाकय पुरपुरचे नाका आमी बिजी आसा फादर ह्या वेळार निम्मेरलो वेळ खंय आसल्यारय आमच्या घरा फाटीं येवचें आमच्या मागण्यार भाग घेवचें आनी जेजू आमकां आपयता म्हणल्यार आमी समजोवचें हे कोणाच्या पर्सा खातीर आमी मागचें करचें न्ही आमच्याच खुद्द वैयक्तीक बरेपणा खातीर आमी सुमयांत ही मागोवंक आमी मुखार येता तर हे सुमयांत दिल्लें आपण म्हूण चिंतचें आनी जें कुटुंब सांगता मागता तें सांगता बळटा हें आमच्या मोतींत आसा तवळ आमचें कुटुंब सांगता उरतलें तर मोगाळ भाव भयणीनो दुसरी गजाल जावन आसा जायत्या कुटुंबांत आमी सांगता मेळटा चुकय ना थोडे बडी मात्र मागणी करता देखून आमच्या सांगता आमच्या भुरग्यांक ल्हानच्यान हे मागण्याची अभिरुची शिकयल्यार ते जाल्यार मात्र तांचे जावन जाता ना तर आमी कितें करचें म्हळ्यार ती धाकटी आंबोरी आनी व्हडली आंबोरी म्हाका गोत्तू ना पोर कळ्ळें एका भुरग्याक विचारलें तुमचे मागणी करतात की वय बा थंय जाल्यार कशें करता ना मम्मीन धाकटी आंबोरी शिकयता म्हूण म्हाका गोत्तू नासलें आज मातसो पवी सभान धाकटी आंबोरी आनी व्हडली आंबोरी म्हूण आमची आसली एकच आंबोरी ती जावन आसली त्या देखून म्हाका भाव भयणीनो आज भुरग्यांच्या तोंडांत आयली ती धाकटी आंबोरी करया म्हूण तर आज आमी वडिलां सावन एक आवय आनी बापाय सावन आपल्या भुरग्यांक खंयचें मार्गदर्शन दितांगे म्हणलें वाचपी सवाल आज आमी आमकां विसरचें भोव गरजेचें जावन आसा ल्हानाक ह्या मागण्याचो अर्थ कळना कित्याक म्हळ्यार रेडे धांवडिल्ल्या बरी आमचें मागणें जावन आसा कितले वग्गी आमचे मागणे मुक्त जाता कितले वग्गी आमचे मीस आराधन रितेर मुक्त जाता तितले वग्गी आमी घरा पावता म्हणलो एक उल्हास संतोष आज आमच्या थंय आसता तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो कितलो वेळ पाठ केल्यार आमी मागण्या खातीर चड वेळ पाठ करूं नाका म्हूण बगता थोड्यांक तर आज अरियतली ह्या पुणशता आयिल्ल्यांक मागण्याच्या वेळार कितें डिस्ट्रॅक्शन आसल्या बरी विशेष करून आमच्या भुरग्यांक ल्हानाक आमी देख जावया अर्था बरी जावच्या खातीर व्हडांनी देख दिल्ली ती ल्हानां पावलतात आनी ही काणी मातनी बगर आमची जिणी भुरगीं पळयतात आनी लेट अस बी एग्जाम्पल टू देम एज ए प्रेयरफुल पर्सन इन द फॅमिली आमी जावन आसा मागणी करतना आमी देवाचेर उस्तार वचता आनी मोबायलाक थोडो वेळ विराम दिवचो भोव गरजेचो जावन आसा प्रत्येक जावन आमी फस्ट ह्या करिज्माच्या काळार त्याग करता त्या एक मोबायलाक एक 40 दिसांचो त्याग आमी करच्याक रेजोल्युशन पास करया आनी जेन्ना आमी मोबायल सायडीक दवरून विराम करून आमी मागणी करता आमच्या पिरगोशीन फॉर एग्जाम्पल सांगता मोगाळ भाव भयणीनो एक बोटलेर ना देखून हांव काणिके वेळार काणिकेच्या कोयराचें सांगता मसली बजूंक गेल्या भितर इल्ली परतून येता तुमी काणिकेची गीत गावया म्हूण गेल्यार तुमी म्हणनान गी ओ कोलो पाद्र्याब वय मोगाळ भाव भयणीनो जर पाद्रपान चूक केल्यार मात्र ओ कोलो पाद्र्याब गी म्हूण जर लायकान चूक केल्यार ओ कोलो लायक म्हूण आमी म्हणना तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हें वर्स आमकां पाप साहेबान चुपलेवचें वर्स दिलां मागण्या चड आदिती दिवन आमकां हें केलां तर आस ल्हान तशें व्हडा आज आमी हांगासर जमले आसतना मागण्याक अभिरुची आशिल्ल्या लोकांक ह्या भक्तिकांक आस ह्या पुणशेतान हांव 4 मेटां तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां पयल्यान पयले भोव मोगाळ भाव भयणीनो करिज्माचो काळ एक कृपेचो काळ जावन आमकां दिला आनी प्रत्येक जावन ह्या जुबले वर्सा आमची चिनी बदलापाक एक ऐन वेळ जावन आसा देवा थंय फाटीं परतूंक आस सोमी आमकां आपयता मागणी करता आसतना त्या आपणाच्या अभिरुची मारिपात खंयच्याय गांवांत आसूंक पुरो आमी मागण्याक प्रामुख्य आमी दिवया आनी जेन्ना आमी दुसऱ्या जाळांत पस्तावन तर एक जाळ जावन आसा भद्रतेनी सौकर्य म्हणलें जाळान आमी सांपडल्या मोगाळ भाव भयणीनो आंकार आनी मोसरत म्हणल्या जाळांत आमी सांपडल्या आमचें जिवीत आदले गायी आसमाधानाच्या जाळांत आमी आसा आनी अशें घुसपड आनी गोंदळाच्या संवसारांत आमी आसतना आमकां डिस्ट्रॅक्शन जाता मागण्यातान पयस वयता आनी मागण्या लागीं येवच्याक भोव मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या सुमयान शिकिल्लें मागणें आमच्या खालसांत
गुंडायतान अर्थ करून ह्या जुबले वर्सा आमी तें आमच्या घरांत आमच्या सेसांबारा आमी आचरण करूंक आमी पळया. आनी दुसरें मेळ जावन आसा बोमगाळ भावनो आमी सवार पचून ती फाटलें चिंताव परने आमी सगळे सोडया. बरोवस आमकां निराशी करिना म्हणल्यार ती कालमंगाळ भाव भयणीनो कितलें घडलां तें आदल्या जिवितांत तें चिंगमा बरी आमी चापचें नाका. एक बडी आमी चाबोवन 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 आसता. बगार एक मागणेची व्यक्ती जावन आसल्यार हांगा पती पत्नी आसात जावंक बरो भुरगीं आसात जावंक बरो कितेंय तुमी चड चूक केले जाल्यार एकामेका बगसून सबार घरांनी आमी पळयता मोगाळ भाव भयणीनो भुरग्यांनी एक ग्लास फुटिल्लो जाल्यार तांकां 6 म्हयने आवय बापायचें चिरी पिरी आयकूंक आसता. कांय दाळा ताणें भुरग्यांक ग्लास धरलो त्या दाळा सुरू करता आवय. तर मोगाळ भाव भयणीनो आस आमी हांगासर मागण्या रुपीत जावच्याक हांगासर आयल्यान तर आमच्या भुरग्यांक आमी देख दिवया. मागण्याच्या स्पिरितान आमी वाडोवया. ह्यो 40 दीस मागण्याच्या स्पिरितांत उपासान दान धर्मा मुखार आमी येता तर निसायकी फाटलें साडून मुखलें जिवीत मुखार व्हरूंक देव आज आमकां आपयता. आनी तिसरें जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो जेन्ना आमी मागणी घेता जेन्ना रेतिरी पात्र घेता जेन्ना आमी आराधना आमी पात्र घेता त्या दाळा आमकां पवित्र सगळ्यान आमी भरता. आमकां धराळ बेसांवांनी आमी भरता. ती बेसांवां हेरांक दिवंक आज जेजू आमकां सर्वांक ह्या मागण्या मुखार उलो दिता. जेन्ना आमी एकामेका बगसून देवान दिल्लो सुस्पिरीत ताच्या मागण्या मुखार आमी ती हेरांक बेसांव दिता. निसायकी बोमगाळ भाव भयणीनो आज आमी वर्ते जावंक पावता. तर आज मोगाळ भाव भयणीनो क्रमेण जावन आसा 4थें मेट. आज आमच्या समाजेंत आतां 40 दिसां केली रजा जाल्या खंयचें संभ्रम आसना. कितें जाल्यार एक मोर्न मात आसतलें. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमचे आचरण करचे ते सक्रामेंत संभ्रम जाल्यात. आमचे सक्रामेंत आचरण जावं तीच मागण्याच्या स्पिरितांत आज बावतीप जावं दी कुमगार जावं दी कितेंच जावं दी एक संभ्रम जाला व्हरतो. तर आचरण आनी आमचें जिवन सांगता चमकोंदू जेजू आपयता. तर एक सांगणे आसा 100 उंदरांक खावन माजर यात्रीक पयना गेले म्हूण सांगता. ताजो अर्थ कितें जायत्यांक मांकोड करून बुडोवन बगेत जगा भेट केल्या आनी आतां येवन फाटीं पटीन तशेंच करता म्हूण जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो आमची जिवीत आमी बदलिना तर बगेवन जाग्यार येवन ह्या माजरा बरी आमी जाता तर कितें फायदो घे म्हणलें वाजबी सवाल आज आमी आमकां विसरचें भोव गरजेचें जावन आसा. प्रत्येक जावन विगार एक मोगा विशांत सरमाव दिता. मागीर मेज दिल्या उपरांत कोणी मेळोंक येता जाल्यार तो रागान उलयता. बक्षना विशांत सरमाव दिता मात तुमी म्हणून पळयतना ताजो पुळबुळ धांवन तो तुमच्या कडेन जोरान उलयता. तर चाबोंक आयल्यार कितलें बरें गे म्हणलें तुमी तुमकांच विसरचें भोव गरजेचें जावन आसा. बोमगाळ भाव भयणीनो मागण्याच्या स्पिरितान आमी आसा तर तुमी जेजू क्रिस्त आमकां एका दिसा प्रत्येक जावन ह्या 40 करिज्माच्या काळार प्राजीच्या काळार कुरपेच्या काळार आमी आसा आसतना कुटुंबाच्या सरसान्यांनी येराला राजी जावंक एक ऐन वेळ जावन आसा. एकामेकांक प्रोत्साहन दिवंक सबस्की पटोवंक कुटुंबाचो बांद वाडोवंक आनी अशें प्रयत्न करूंक तो आस ह्या मागण्या मुखार उलो करता. आमी आचरण करचें फकत बैलो आडामण जायनासतना बगार देवा मुखार आमी करचो तो सॅक्रिफीस तो त्याग तो एकवट समाधान आमकां मेळच्या खातीर आमी करची मागणी आमी करचें उपास आमी करचें दान धर्म ह्यो भक्ती करण्यो ह्या करिस्मान मोगाळ भाव भयणीनो आमकां सार्थक जावं दी आनी बऱ्या पुढारा खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर ल्हान क्रिस्तांव समुदाया खातीर आनी अख्ख्या देशाचे खातीर हें आमचें मागणी आनी देवाचो आशिर्वाद आमी मागता आसतना आनी ती बेसांवां हेरांक वांटूंक आज आमी उलो दिता आसतना तसो तुमी जेजू क्रिस्त मागण्या मुखार आमकां स्पिरितान बरोवन हर एका भक्तींक हांगासर आयल्यांक संतोश समाधान समृद्धी मेळोवन दी आनी अशें एका कुटुंबाक जिवंक तुमी जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक तेज्या कृप्या देण्यानी बरोवन दी म्हूण मागया आमेन.